हमें कोणाई कडल्यान पैसे घेवन खाल्यात जाल्यार विनोद शिरोडकरान एका मनशाक हाडून दाखोवचें हांव राजिनामो दिवपाक तयार आसा अशें उतर उपनगराध्यक्ष तशेंच बाजार समिती अध्यक्ष दिपाली सावळ हिणें दिलां. न्यू मार्केटाचे अध्यक्ष म्हूण वावुरपी विनोद शिरोडकर हांणी जीं बेकायदो कामां केल्यांत तीं सगळीं कामां मार्केट समितीचेर आयले उपरांत बंद केल्यात. बाजारांतल्या मडगांवकारां खातीर न्हय जाल्यार बिगर गोंयकारां खातीर शिरोडकराची धडपड सुरू आशिल्ली. आतां विनोद शिरोडकर निर्शेणेंतल्यान विधानाक करता. बाजारांतल्यो समस्या सोडोवपाक पालिका आनी मार्केट समिती समर्थ आसा अशें दिपाली सावळ हिणें स्पश्ट केला. आनी बाजारकाराच्या खांद्याचेर बंदूक दवरून तो आपली सादोवपाक सोदता, तो तेंच्या खांद्यार बंदूक दवरून गोळी मारपाक सोदता. सो विनोद शिरोडकर हेंय सांगता की आपली मर्यादा सांबाळची तेणें, कित्याक तो म्हाज्या फॅमिलीचेर पावला आनी घराचेर पावला. एक बायल मनीस जेन्ना आपली घराचेर आनी फॅमिलीचेर कोण येता ते खबर ना की कितें करपाक शकता ती. 9 महिने जेन्ना भुरगें पोटान दवरून ताका जन्म दिवपाक शकता तर ती बायल मनीस कितें करपाक शकता आपली फॅमिलीचेर येतगीर. जर हांव तेजी फॅमिलीचेर पावलें आनी तेजेर पावलें तेजी पर्सनल लायफाचेर जाल्यार तो नाक वयर काडचो ना, तकली वयर काडचो ना, लोकां मुखार सोड आपली फॅमिलीक तो तोंड दाखोवपा लायकी उरचो ना. सो तेणें ऑफिशियल आसा ऑफिशियल उलोवचें. परत जर म्हाज्या फॅमिलीचेर म्हाज्या पर्सनल लायफाचेर म्हाज्या घराचेर जर पावत ताका उगी रावचें ना. आनी तो म्हणटा पळय पयशे घेतल्या हे घेतल्या, तेणें एक मनशाक हाडून दाखोवचें. एक मनशाक जर हाडून दाखयलें ह्या मनशा कडल्यान तुवें पयशे घेतल्या म्हणून ऑन द स्पॉट रेजिग्नेशन हांव व्हायस चेअरपर्सन सोड कावन्सिलराचे रेजिग्नेशन हातान दिता. हांव ऑन द स्पॉट दिता तेणें दाखोवचें म्हाका. आनी आमचे मेहनती मडगांवकार जे बाजारकार आसा पळय तेंचे कडल्यान पयशे घेवन खावपाची इतली आमची वायट परिस्थिती येवना अजून. देवान दामबाबान दिल्ले सगळे आसा आमचे कडेन. सो चोराक कितें दिसता सगळें जग चोर दिसता. सो विनोद शिरोडकर सांगता उलयतना सांबाळून उलय.